नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज जाता फाल्यां जाता आयज जाता फाल्यां जाता अशें करून निमणे काल राती उसरां बातमी आयली ती म्हणजे गोंयांतल्या एसटी लोकांक राजकीय आरक्षण जाहीर जालें. भारत राजपत्रांत गॅझेटांत हें प्रसिद्ध जालें आनी गोंयांत राजकीय पावंड्यारूच न्ही, सामाजीक पावंड्यार, आर्थीक पावंड्यार जाचो एक व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो असो हो निर्णय काल जाल्लो आसा. आतां सगळ्यान पयलीं ह्या निर्णया खातीर गोंयच्या सगळे एसटी बांधव आमचे जे आसात, एसटी भाव जे आसात, हांगासरले मूळ भुमिपुत्र असो हो समाज, तांचे फाटले कितलोसोच वर्सांचो हो लढो 2011 वर्सा जाल्लें उठाचें आंदोलन, त्या आंदोलनात मंगेश आनी दिलीप अशा दोन तरणाट्यांक आयिल्लें मरण, तांचें बलिदान हें खऱ्या अर्थान म्हाका दिसता काल आमी जर पळयत जाल्यार तें फळाक आयलां अशें आमी म्हणपाक शकतात. आतां काल गॅझेटान छापून आयल्या उपरांत फुडली प्रक्रिया जातली ती म्हणजे कमिशनर आतां अपॉयंट जातलो आनी तो कमिशनर 4 जे मतदारसंघ आसात, अशें म्हणटात की 4 मतदारसंघ आरक्षीत जातले. सो हे 4 मतदारसंघ खंयचे हाची चांचपणी जातली आनी मागीर हे 4 मतदारसंघ खंयचे ते थारतले. मुख्यमंत्र्यान स्वता सांगला की 2027च्या इलेक्शनान 4 मतदारसंघ हे आरक्षीत जातले. हो जालो तो एक भाग. आता ह्या सगळ्या निर्णया उपरांत राजकीय गणितां ही बदलल्या, राजकीय नवी समीकरणां ही आमकां दिश्टी पडपाक शकतात. नवे राजकीय उदय ह्या निर्णयाक लागून जावपाक शकतात, अशें सगळें जातलें. आतां आमी हाचोच आढावो घेवपाचो, एक नियाळ घेवपाचो प्रयत्न करुया की एसटी रिजर्वेशन आतां ऑलमोस्ट जाले उपरांत म्हणजे 90-95% हें जाल्लें आसा. फक्त 5-7% जी कितें प्रक्रिया उरल्या ती जातली आनी आरक्षण हें लागू जातलें. आतां ह्या निर्णया उपरांत राजकीय मळार कितें बदल जावपाक शकता, कितें घडामोडी घडपाक शकता हाचो आढावो घेवपाचो आमी हो प्रयत्न आतां करुया. सगळ्यान पयलीं आमी जर पळयत जाल्यार खंयचे मतदारसंघ आरक्षीत जावपाक शकता अशी जी चर्चा सुरू आसा तातूंत पयलें नांव येता म्हणजे जो जातलोच आरक्षीत तो म्हणजे फोंड्या म्हालांतलो आमचो प्रियोळ मतदारसंघ. आतां प्रियोळ मतदारसंघान कितें राजकीय परिस्थिती आसा ती आमी पळोवया. दुसरें नांव येता मतदारसंघ जावंक शकता आरक्षीत तो म्हणजे सावड्डे मतदारसंघ. कुशावती जो आमचो म्हाल आसा तातूंतलो. ताच्या उपरांत तिसरें जे आनी एक मतदारसंघ जो कन्फर्म आरक्षीत जातलो तो म्हणजे सांगे. परतून एकदा कुशावतीतलोच हो म्हाल. आनी मागीर नांवां येतात अदीं-मदीं ती म्हणजे एक कुठ्ठाळे वा नुव्या ही दोन नांवां. अशें हे एक 5 मतदारसंघ म्हणजे प्रियोळ, सावड्डे, सांगे, कुठ्ठाळे आनी नुवें अशी ही नांवां आसात. तातूंत आतां खंयचे आरक्षीत जातात हें पळोवचें पडटलें. कमिशनर अपॉयंट जाले उपरांत ही प्रक्रिया सुरू जातली. आतां ह्या निर्णया उपरांत ह्या मतदारसंघांनी कितें राजकीय गणितां हालपाक शकता, कितें हालचाली जावपाक शकता ताचो आमी आतां नियाळ घेवया. सगळ्यान पयलीं हांवें जशें तुमकां सांगलें तो म्हणजे प्रियोळ मतदारसंघ. प्रियोळ मतदारसंघाची विद्यमान राजकीय स्थिती आमी जर पळयत जाल्यार गोविंद गावडे भारतीय जनता पक्षाचे थंय आमदार म्हणून आसात. ते मंत्री आशिल्ले, मागीर सरकारान तांचो राजिनामो घेतलो. 2017 ते पयले फावट वेंचून आयले आनी ते मंत्रीपदार ते विराजमान जाल्ले आनी ताचे उपरांत दुसरे फावट ते 2022 निवडून आयले. आतां एक फॅक्टर शिरोडेच्या बाबतींत आसा तो म्हणजे युतीचो. मोगो आजून सरकार पक्षान आसा. युती पक्ष ते दोगूय आसात म्हणजे भाजप आनी मोगो हांची गोंयांत सद्या युती आसा. आतां ह्या युतीचो फॅक्टर आमी जर पळयत जाल्यार ही युती पोस्ट हें जाल्ली, रिजल्ट जाल्ली. प्री पोल अलायन्स ही युती नाशिल्ली ही आमी जर पळयत जाल्यार. मागीर नितीन गडकरी, देवेंद्र फडणवीस हांणी मध्यस्थी केल्या उपरांत मोगो ही सरकारान भितर वांटेकार जाल्ली आनी सुदीन ढवळीकार हांकां मंत्रीपद मेळिल्लें. सद्या सुदीन ढवळीकार आनी जीत आरोलकार हे दोन ह्या पक्षाचे आमदार आसात. आतां प्रियोळान भितर जेन्ना हो मतदारसंघ आरक्षीत जातलो अशी म्हणून जेन्ना स्थिती आशिल्ली तेन्नाच्यानूच प्रियोळचे आदले आमदार मंत्री दीपक ढवळीकार हे शिरोड्या भितर तांणी तयारी सुरू केल्ली आनी आतां तर तांणी फूल फ्लॅश शिरोड्या तयारी आपली सुरू केल्ली आसा आनी दीपक ढवळीकार हे शिरोड्या मतदारसंघांतल्यान लडटले
हे जवळ निश्चित जाल्ले आसा आणि म्हणून आता युती मदीं खंय तरी ताण आनी तणाव आमकां दिश्टी पडपाक लागला. सुभाष शिरोडकर हांणी पयलींच सांगला की आमकां युतीची गरज ना म्हणून. दुसरे वटेन पारंपारीक ढवळीकार हांचो राजकीय शत्रू गोविंद गावडे हाणें आतां मागणी केल्या की आमकां कितें गरज आसा. मागणी अशें करून आपलें वैयक्तीक मत तांणी व्यक्त केलां की मोगो बरोबर युतीची आमकां गरज ना. सो आतां ह्या सगळ्या फाटभुंयेर दीपक ढवळीकर हे शिरोड्या रावतले हें स्पश्ट जाल्लें आसा. तांणी थंय कामूय सुरू केल्लें आसा, ऑफिसूय सुरू केल्लें आसा. आतां आरक्षण जाहीर जाल्या उपरांत शिरोड्या भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार कोण आसतलो हो विशय आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोविंद गावडे हांची मंत्रीपदाची कारकीर्द ही खूप वादग्रस्त थारिल्ली. एक म्हणजे कला अकादमीचे प्रकरणाक लागून जी अजून कला अकादमी जाग्यार येवपाचें नांव घेना. दुसरे खेळा खात्याच्या काय निर्णयांक लागून काय गजालींक लागूनय गोविंद गावडे हांची कारकीर्द ही वादग्रस्त थारिल्ली मंत्रिपदाची. निमणे सरकाराक तांकां देंवचे पडले मंत्रिपदा वयल्यान अशी सगळी फाटली राजकीय पार्श्वभूमी आसा. आता भारतीय जनता पक्ष हे गोविंद गावडे हांकाच तिकीट दितले काय? दुसरे भारतीय जनता पक्ष हो सर्वे करता, वेगवेगळ्या पद्धतींनी ते लोकमत कितें आहा ते जाणून घेतात. ताच्या अनुषंगान जर तांकां कितें वेगळो फीडबॅक मेळ्ळो जाल्यारूय भारतीय जनता पक्ष कितें तरी वेगळो निर्णय घेवपाक शकता. आता प्रियोळाच्या बाबतीन आनीक एक नाव आसा ते म्हणजे सुनील भोमकार, जे सद्याक बेतकी खानोळा जिल्हा पंचायतीचे सदस्य म्हणून ते काम करतात. फाटले फावटी जेन्ना गोविंद गावडे आणि रमेश तवडकार हांचे मदीं सामकें वैरत्व जाल्लें, म्हणजे सामकी अटीतटीची म्हणटात तशी दुस्मानकाय तयार जाल्ली, त्या वेळाचेर सुनील भोमकार म्हणजे सुनील जल्मी हे तवडकार हांकां खूब लागीं जाल्ले आणि तवडकार हांणी ताकद सुनील जल्मी हांकां दिल्ली. आता ते झेडपी मेंबर म्हणूनय निवडून आयिल्ले आसात. अशें सांगतात, अशें ठरिल्लें की प्रियोळा भितर जर एसटी आरक्षण जालें जाल्यार दीपक ढवळीकर हे सुनील जल्मी हांकां पुराय तेंको दितले आणि जर आरक्षीत मतदारसंघ जावंक ना जाल्यार दीपक ढवळीकर थंय एमजी म्हणून लढटले. असो अलिखीत एक हे जाल्लो, करार जाल्लो अशे तरेचे ठरिल्लें राजकारण अंतर्गत अशें कळटा. आता आमी जेन्ना सुनील जल्मी, भोमकार आनी जल्मी आडनाव आसा तेंचे तेंकां आमी जेन्ना विचारले तेन्ना तांणी सांगलां की आपूण 2027ची वेंचणूक प्रियोळच्यान लढटलो हें निश्चित आसा. आता खंयच्या तिकिटाचेर लढटले, कितें राजकीय भुमिका थंय घेतले, कितें राजकीय घडामोडी जातल्यो हें आपल्याक खबर ना. मात मोगो भाजप हो युतीचो धागो धरून आमी जो कितें निर्णय घेतले तो घेतले अशा पद्धतीचे विधान हे सुनील जल्मी हांणी केल्लें आसा. सो प्रियोळ मतदारसंघात आता राजकारण जे आसा ते इंटरेस्टिंग लेवलाचेर पावलां. हे सगळे एके वटेन आसतना फाल्यां विरोधी पक्ष जे आसात, मागीर तो काँग्रेस आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं, हे थंय कोण कॅन्डिडेट दितात तें पळोवचें पडटलें. कारण प्रियोळ मतदारसंघात अशे जायते एसटी समाजाचे बरे भुरगे आसात, काय बरे लोक आसात जे समाजकार्यान बऱ्यापैकी वावुरतात, समाजा कडेन तांची नाळ जुळलेली आसा. सो ह्या अनुषंगान काँग्रेस किंवा गोवा फॉरवर्ड हांचे मदीं कितें निर्णय जाता आणि ते कोण कॅन्डिडेट म्हणून थंय दवरतात तें पळोवचें पडटलें. सो अशे पद्धतीन प्रियोळान भितर आता राजकारण हें इंटरेस्टिंग जातलें इतलें खरें आसा. आता दुसरो मतदारसंघ आसा तो म्हणजे सावड्डे. मतदारसंघात आमी फाटले कांय म्हयन्यापासून पळयल्लें आसा की विद्यमान आमदार जे सभापती आसा डॉक्टर गणेश गांवकार हांकां टक्कर दिवपा खातीर संकेत आरसेकार म्हणजे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सामके कितें म्हणटात अशे पट्टे शिष्य म्हणया किंवा तांच्या तालमीन तयार जाल्ले अशें हें नांव. आणि फाटले कांय म्हयन्यापासून तर ते ऑन ग्राउंड सावड्ड्या इतले एक्टीव जाल्ले आशिल्ले आनी अजुनूय आसात की लोकां मदीं वचप, लोकां मदीं मदत करप किंवा वेगवेगळे कार्यावळी घडोवन हाडप, लोकांच्यो गाठी भेटी प्रचार हो सगळो तांणी संकेत आरसेकरांनी सुरू केल्लो. आणि हे थेट पक्षांतर्गत आव्हान गणेश गांवकार हांकां भारतीय जनता पक्षानूच तयार केल्लें आमकां दिश्टी पडलें. आता सावड्डे आरक्षीत जातलो काय जावचो ना हें म्हत्वाचें आसा. कारण आरक्षीत जर जालो जाल्यार विद्यमान आमदार म्हणून सभापती गणेश गांवकार हे थंय आसात. आरक्षीत जालो ना, वेगळो कितें निर्णय लागलो किंवा वेगळें कितें घडलें जाल्यार
थंय संकेत आरसेकार हे हांका तिकीट भाजपाची मेळटली हे 90% आमी म्हणपाक शकतात. कित्याक तर सावड्डे मतदारसंघ आरक्षित जर जालो ना जाल्यार बाकीचे 4 मतदारसंघ ऑलरेडी आरक्षित जातले. थंय एसटीकूच भारतीय जनता पक्षाक तिकीट दिवची पडटली. सो थंय ऑलरेडी 4 जाणांक पक्ष जेन्ना तिकीट दितलो एसटीक तेन्ना 5वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टन्सीसान भितर परत गणेश गांवकाराकूच तिकीट भाजप दितले ह्यो शक्यता उण्यांतल्यो उण्यो आसा. म्हणून आमी म्हणटात की सावड्डे मतदारसंघ जर आरक्षित जालो जावंक ना समजा जाल्यार संकेत आरसेकार हांका भारतीय जनता पक्षाची तिकीट ही जवळ जवळ निश्चित आसा अशें आमी म्हणपाक शकतात किंवा ते दिशेन सध्या तरी चित्र आहा. शेवटी ते राजकारण फुडें कितें जायत आमी सांगूंक शकना. आणि जर आरक्षित जालो सावड्डे मतदारसंघ जाल्यार भारतीय जनता पक्ष विद्यमान आमदार जे सभापती आहा डॉक्टर गणेश गांवकार हांकाच तिकीट दितले काय हें पळोवचें पडटलें. आनी तो आरक्षित जाता काय हांगाच्यान ती सुरवात आसा. काल संकेत आरसेकारानूय सांगला की जो कितें निर्णय जातलो तो आमी मान्य करतले आनी जशें कितें घडटलें त्या फाटल्यान आमी रावतले. मात तो आरक्षित जातलो काय जावचो ना हांगाच मूळ एक मातशी क्लियरिटी अजून ना अशें आमी म्हणपाक शकतात. इतलें आमी तुमकां हांगासर सांगतले. मागीर एक मतदारसंघाचें नांव येता तें म्हणजे सांग्यार. सांग्यार आमी जर पळयत जाल्यार 2012 सगळ्यात पयले फावट सुभाष फळदेसाय हे आमदार म्हणून निवडून आयले. 2017 तांचो पराभव जालो. प्रसाद गांवकार एक एसटी समाजांतल्यान वयर आयिल्ले नेतृत्व ते थंय अपक्ष म्हणून निवडून आयले आणि 2022 परत सुभाष फळदेसाय हांणी कमबॅक केलो आणि ते आतां मंत्री आसात. एक म्हणजे जेन्ना सुभाष फळदेसाय पयली अशी एक इमेज जाल्ली की सुभाष फळदेसाय आणि प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री हे एकदम घट आसात. सामके एकामेकाक सामके कितें म्हणटा तशी दोस्ती आसा. मात राजकारणात आमी जेन्ना पळयता तेन्ना कांय सर्कमस्टन्सीस तयार जातात जेणे करून एका मातशी दुरी तयार जाता. आणि एक आसा की सांगे हो आरक्षित जाल्या उपरांत सुभाष फळदेसाय हांची राजकीय कारकीर्द जी पूर्णपणान सद्याक बहराक आशिल्ली म्हणजे जे आमदार आशिल्ले मंत्री म्हणून ते बरें काम करतले. आतां वॉटर मेट्रो सारको प्रोजेक्ट हाडलो तांणी रो फेरी सारको हो प्रोजेक्ट हाडलो बाकीचे कामां ते करताले. तांकां आतां तांच्या राजकीय कारकिर्दीक सांगेच्यान तरी ब्रेक लागतलो हे तुर्तास जवळ जवळ निश्चित आसा. तांची अपेक्षा आसा की भारतीय जनता पक्ष तांचे पुनर्वसन राजकीय पुनर्वसन करतलो काय कितें. एक लक्षात घेवपाक जाय की सुभाष फळदेसाय हांकांय ह्या आरक्षणाची सगळी चाहूल लागल्या उपरांत म्हणा किंवा ह्यो घडामोडी घडल्या उपरांत मदीं अशें जाल्लें की सुभाष फळदेसाय हे कुंकळे भितर एक्टिव्ह जाल्ले आणि कुंकळे भितर तांणी बरेपैकी काम चालू केल्लें. म्हाका दिसता ऑफिसूय ओपन केल्लें अशें कितें तरी आशिल्लें. सो सुभाष फळदेसाय आतां सांगे आरक्षीत जाल्या उपरांत कुंकळे शिफ्ट जातात काय कितें आणि तांकां जर जावपाचें आसा कुंकळे वचपाचें आसा जाल्यार ताका भारतीय जनता पक्ष साथ दिता काय कितें तांचें राजकीय पुनर्वसन करता काय कितें थंय तांकां हात दितले काय कितें हो एक म्हत्वाचो जो आसा तो प्रश्न आसा. मात ह्या राजकीय आरक्षणां भितर सगळ्यान सेटबॅक मोठो धपको जर कोणा बसला आसत जाल्यार तें नांव आसा सुभाष फळदेसाय हांचें. जेन्ना आमी सुभाष फळदेसाय हांची गजाल करतात तेन्ना आतां सांग्यार तो आरक्षीत जाल्या उपरांत भाजप कोणाच्या खंयच्या नांवाचो विचार करतले खंयच्या पर्यायाचो विचार करतले होय प्रश्न आसा. कारण एक नांव आसा तें म्हणजे वासुदेव मेंगावकर. वासुदेव मेंगावकर हे म्हाका दिसता 2 फावट आमदार म्हणून निवडून आयिल्ले आसात गोंय विधानसभेन भाजपाच्या तिकिटाचेर आणि ते अजूनय पक्षा कडेन जशे विश्वास सतरकार हे प्रियोळान भितर पक्षाक धरून आसात पक्षाची प्रामाणीक आसात बांदिलकी धरून आसा. तशेंच वासुदेव मेंगावकर हे मदीं खुबशे निर्णय जाले खुबश्यो घडामोडी घडल्यो राजकारण खूब जालें. मात वासुदेव मेंगावकर हांणी भारतीय जनता पक्षाचो हात सोडूंक ना आनी ते पक्षा कडेन एकनिश्ठ अशें रावले आनी सामको लो प्रोफायल व्यक्तिमत्व अशी वासुदेव मेंगावकर हांची वळख आसा. सो भारतीय जनता पक्ष परतून वासुदेव मेंगावकर हांच्या नांवाचो विचार करतले काय सांग्यार भितर एक नवो फ्रेश चेहरो नवे नांव नवो पर्याय भारतीय जनता पक्ष दवरतले हो एक म्हत्वाचो असो कितें म्हणटा ते सगळ्यांची नजर तेचेर लागून रावतली. ताज्या उपरांत
विरोधी पक्षाकडल्यान थंय कितें हालचाली चल्ले तर सध्या ज्यो घडामोडी आयकपाक येतात किंवा दिश्टी पडटात अदीं त्यो म्हणजे आदले आमदार म्हणजे 2017 ते 22 ह्या काळान अपक्ष म्हणून सांग्यारचे निवडून आयले ते प्रसाद गांवकार हे सध्या खंय तरी गोवा फॉरवर्ड पक्षा वटेन आसात किंवा थंय ते ताच्या अंडर खंय तरी तांचें काम थंय ऑलरेडी ऑन ग्राउंड सुरू जालां अशें आयकपाक येता. सो आता भारतीय जनता पक्ष सांग्यार भितर कितें करता एक लक्षात आमी गजाल घेवपाक जाय की 2017 ते 22 ह्या काळात सुरवातीक प्रसाद गांवकार हांणी भारतीय जनता पक्षाक तेको दिल्लो ते भारतीय जनता पक्षा बरोबर राविल्ले ही तातूंतली एक महत्वाची गजाल आसा. राजकारणान जशे डायनामिक्स बदलतात तशें राजकारण बदलता. राजकारण कितेंय घडपाक शकता. सो सांग्यार आमी जर पळयत जाल्यार ही अशी परिस्थिती जी आसा ती आमकां दिश्टी पडटा. आता उरले 2 मतदारसंघ जे चर्चा आसा की आरक्षीत जावपाक शकतात. एक म्हणजे कुठ्ठाळे आणि दुसरो म्हणजे नुव्या. आता या दोनांतलो खंयचो मतदारसंघ काय तिसरोच खंयचो तरी जातलो आरक्षीत हें पळोवचें पडटलें. ती प्रक्रिया आता सुरू जातली आनी रोखडेंच कळटलें. आनी एक मतदारसंघ तो म्हणजे काणकोण. रमेश तवडकर हांणी स्वता स्पश्ट केल्लें आसा की काणकोण मतदारसंघ हो आरक्षीत जावचो ना म्हणून कारण काणकोणचो मोठो भाग हो केप्यां जो आसा तो ऍड जाला मतदारसंघान. सो केपें जावंक शकता काय कितें आरक्षीत हें पळोवचें पडटलें. म्हणजे कुठ्ठाळे नुवें आनी केपें हे तिनांतलो खंयचो आरक्षीत जाता हाजेरूय फुडली गणितां आसात. केपें जर आरक्षीत जालो जाल्यार मागीर बाबू कवळेकार हांणी सध्या आनी तांच्या धनगर समाजान सामकी एग्रेसिव्ह भुमिका घेतल्या की आमकां एसटीन भितर समावेश करचो म्हणून बट तें अजून जाल्लें ना. सो तांची चळवळ आतां सुरू जाल्या. सो ह्या इलेक्शनाक 2027 तरी धनगर समाजाचो समावेश हो एसटीन भितर जातलो अशें चित्र सध्या तरी दिश्टी पडना. सो बाबू कवळेकार हांकां म्हाका दिसता जर केपें आरक्षीत जालो एसटी खातीर जाल्यार ताचो लाभ घेवपा खातीर वाट पळोवची पडटली फुडल्या इलेक्शना मेरेन अशें सध्याचें तरी चित्र आसा. आनी बाबू कवळेकार हें एक अशें नांव आसा जें सावथ गोंयान तरी तांचो प्रभाव बरेपैकी आसा. मागीर कुंकळे सारको मतदारसंघ आसूं जंय एका टायमार बाबू कवळेकार आनी क्लिओफास जो आसा तेका निवडून हाडिल्लो काँग्रेसच्या तिकिटाचेर मोठ्या प्रमाणात तांचो बाबू कवळेकारांचो वांटो आशिल्लो हें सगळ्यांक खबर आसा. सो बाबू कवळेकार आता फुडें कितें भुमिका घेतले. धनगर समाजाचो समावेश एसटीन भितर जातलो काय ह्या इलेक्शनाक तरी ही चिन्हां तशी दिश्टी पडनात. जरी बाबू कवळेकार हे दावो करतात की बारीकशा कारणाक लागून हें उरलां म्हणून. जर जालो एसटीन भितर समावेश जाल्यार ऑफकोर्स केपें आरक्षीत एसटी खातीर जालो जाल्यार बाबू कवळेकार हांकां ताचो लाभ जो आसा तो घेवपाक मेळटलोच. आनी जर एसटी केप्यां जर रिजर्व जालो जाल्यार परतून काँग्रेसीचे आमदार एल्टन जे आसात तांचे फुडें तांकांय वेगळो विचार किंवा वेगळो कितें तरी दुसरे कडेन मतदारसंघ सोदचो पडटलो अशी एकंदरीत स्थिती आसा. सो एसटी आरक्षण हें जवळ जवळ जाल्ल्यान जमा आसा 90-95%. फक्त 5% जे काम उरलां तें जातलें आनी 4 मतदारसंघ हे 2027च्या वेंचणुकेर एसटी खातीर आरक्षीत जातले हे स्वता मुख्यमंत्र्यान काल राजपत्र जाहीर जाले उपरांत दिल्ल्या वेगवेगळ्या रिएक्शनांनी सांगिल्लें आसा. सो एसटी मतदारसंघ आरक्षीत जाले उपरांत कितें घडामोडी घडपाक शकतात किंवा सध्याची परिस्थिती कितें आसा हाजो नियाळ घेवपाचो आमी यत्न केलो. हातून आमी खुबश्यो गजाली तुमच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न केलो. मात हें जालें भाजपचे वतीन म्हणजे भाजपचे सध्या विद्यमान जे लोक आसात आमदार आसात ते उलयले. एक लक्षात घेवपाक जाय की काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आनी जे विरोधी पक्ष आसा जशी भाजप मोगो युती जातली काय जावची ना जाली जाल्यार कितें जातलें ना जाली जाल्यार कितें जातलें ही सगळी गणितां जी आसात ती आतां चर्चेक येवपाक लागल्यात. तेच प्रमाण काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आप ह्या पक्षांचो जर फाल्यां एकठांय हे पक्ष आयले जर ती युती जाली अलायन्स जाले जाल्यार सुद्धा खूबशे डायनामिक्स हे चेंज जातले आनी भारतीय जनता पक्षा मुखार हे अलायन्स म्हणून जाले उपरांत जर फुडें येत जाल्यार एक जबरदस्त आव्हान ह्या 4 एसटी जे खंयचे आरक्षीत जातले थंय हे विरोधी पक्ष उबे करपाक शकतात. ही सध्याची वस्तुस्थिती आसा. कारण उमेदवार आता लोक पळयतले की भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार कोण आसा आनी विरोधी पक्षांचो उमेदवार कोण आसा हाजेर सगळें गणित
हे फुडल्या येणाऱ्या काळात स्पष्ट जातले. मात एक बरी गजाल आसा, एक बरी गजाल जाल्या ती म्हणजे गोयचे जे मूळ भूमिपुत्र, गोयचो मूळ समाज, जांका लागून गोंयची वळख आसा, जे मातयेंतल्यान येवन तांणी गोंय राखून दवरिल्ले, आजून सुद्धा केपें, सांगे, काणकोण, धारबांदोडा ह्या वाठारांनी जायते पॉप्युलेशन ह्या समाजाचे आसा. असो हो एसटी समाज. ह्या एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळ्ळ्या उपरांत आता हो जो निर्णय जाला, म्हाका दिसता एक व्हडली तांची मागणी किंवा तांचेर जो एक अन्याय आशिल्लो तो आता खंय तरी पयस जाला. ही तातूंतल्या तातूंत खूब महत्वाची बरी समाधानाची गजाल. आनी ताका लागून परतून एक फावट निमणे कडेन तमाम गोंयचे जे एसटी बांधव आसात, तमाम आमचे जे एसटी भाव आसात, ह्या सगळ्यांक मना काळजांतल्यान परबी आता जबाबदारी आसा ती म्हणजे समाजांतल्यान बरें नेतृत्व, समाजांतले बरे लोक, समाजांतले सुशिक्षीत लोक हांकां विधानसभेर धाडून एक व्यापक बदल, व्यापक सुधारणा, व्यापक दृष्टीचे कायदे अशे हाडून ह्या समाजाचे आनीक हित करपा खातीर तांकां तर तांचे हक्काचे मनीस हे विधानसभेन वचपाची किंवा धाडपाची संद आता तांकां मेळिल्ली आसा. म्हाका दिसता प्रमोद सावंत जे मुख्यमंत्री आसात तांच्या कार्यकाळान हो निर्णय जाला आनी एक खूब व्हडलो मास्टर स्ट्रोक असो आमी म्हणपाक शकता की प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाला वा हांगासर जाला. ही तातूंतल्या तातूंत एक महत्वाची अशी बाब आमी म्हणपाक शकता. तर आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.